देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक पाश्चातापाची गरज नातल्या नोवायनो नीतिवंता प्रास पाताक रडून पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. तर भाव भयणीनो, ओ पातकी कोण? तो पातकी कोणी न्ही बगर हांव म्हणून म्हाका कळीत जायचें. जर तर हांव एक नितीवंत, हांव सगळें जाणा आसा, सगळें म्हाका कळीत आसा म्हणून जर तर हांवें म्हणचें जाल्यार खंडीत देवाच्या उतरा प्रकार देवाच्या उतराच्या आरश्या मुखार आमी आयल्यार कळटा हर एक मनीस पातकी ताणें देवाची महिमा होगडायल्या म्हणून. पूण केदाळा म्हाका कळीत जाता हांव एक पातकी केदाळा म्हाका कळीत जावचें. केदाळा बरो गवळी जावन आसो जेसू क्रिस्त म्हाका मेळटा. वय तो थंयसर नोवायनो थंयसर नितीवंतांक सोडून आयलो आनी एका बोकऱ्याच्या पाटल्यान तो गेलो आनी पाटल्यान येता आसतना बोकऱ्यान ताका पळयलें आनी तो मेळटस कितें केलें बोकऱ्याक धरन ताणें थंयसर ताच्या खांद्यार घालो आनी ताणें व्हड संभ्रमाचें जेवण तयार केलें. तशेंच भाव भयणीनो केदाळा हांव पातकी म्हणून म्हाका कळटा. तोंडांत उसारचें न्ही हांव पातकी म्हणून बगर नीज जावन खंय हांवें म्हजें पाताक खंय आसा म्हजें पाताक अत्म्यांत हांव तें पाताक केलां कशें आदांवतावन आयिल्लें पाताक म्हजें तें आसा आनी तें पाताक म्हजें तें आसले वरवीं देवाच्या संबंदांतल्यान हांव पयस गेलां पूण थंयसर बरो गवळी जावन असो जेसू क्रिस्त सोदून आयलो मात्र न्ही तो गवळी जावन ताणें कितें केलें त्या क्रुसार काडून म्हज्या पातकाचें सैम त्या क्रुसार मारलें म्हजें मरण ताणें त्या कुडीर काण गेलें आनी असलो बरो गवळी आमकां मेळचो ना तसो तो प्राण दिवन आमकां ताच्या रक्तान ताणें म्हळां तुजे गाय हांव बांदता म्हणून खंयचे गाय म्हज्या पातका वरवीं जाल्ले ते अत्म्यांत आसले गाय ताणें बांदले ताच्या रक्तान धुले मात्र न्ही ताच्या त्या कुडींतावन आमकां ताणें रगत दिवन मोलाक घेतलें आनी तें मरण पळयत आसतना एका एका मनशाक एका व्यक्तीक कळटा की हांव एक पातकी सुम्या म्हज्या बदलाक तूं काडलाय सुम्या म्हणून केदाळा पातकाक पाट करता पश्चाताप भोगता तो मोग नियाळ करता तवळ पातकाक पाट करता आसतना ह्या संवसारांत कोणायकी संतोष बगाना बगर सर्गार थंयसर व्हड एक संभ्रम थंयसर चलता म्हणटा वय भाव भयणीनो एका पातक्या विशांत वय तो कोणी न्ही बगर हांव म्हणून हांव वळखत आसतना म्हजे पासून जेसू क्रिस्त आयला म्हज्या बदलाक जेसू क्रिस्त आयलो मात्र न्ही म्हाका ताणें थंयसर सोदून आयलो हांव ताका सोदून वचना बगर तो म्हाका सोदून आयला आनी ताणें थंयसर म्हजे खातीर प्राण दिला आनी मात्र न्ही प्राण दिवन तो मरण ताणें जिखून थंयसर पुनर्जीवनपण ताणें थंयसर जोडलां आनी तो जेसू क्रिस्त म्हज्या भितर जियेता कसलें भाग भाव भयणीनो एका पातक्या भितर जेसू क्रिस्तान निवास करचें पवित्र देवान निवास करचें कशें भावार्था वरवीं मात्र आनी हें सत जाणा जाताना आमकां सुटका मेळटा आमेन.